आमी पळयल्लें मोगाच्या भावन भयणो गेल्ले सॅटर्डे हेरोद राजाची. हेरोद राजा जो आख्खें आपलें जिवीत आपलेच संवसारीक मौजींत तो आसलेलो. पूण आयज आमी एक राजा पळयता जो आपल्याचे लोकांक पसत, आपल्याचे मनशां पसत तो फाटीं सरना, पूण तांकां काकळूत आनी कृपा दाखयता. तो एक लोकांचे चुरचुरे दवरता आनी तांकां जेवण दिता. आयज ह्या वाचपाची नियाळ करता आसतना, मोगाचे भावन भयणो, आमी नियाळ करुया आमच्या जिवितान. जायते फावटी आमी केन्ना केन्ना आमच्या जिवितांत सगळें बरें चलना. आमी आमकां दिसता सगळें काबार जालें, सगळें सोंपलें म्हणून. पूण आमी देवा लागीं येवंक जाय, जेजू लागीं येवंक जाय. आनी जेजू म्हणटा, आपणा लागीं येयात, आपणा लागीं हाडून दियात ते तुजे उंडे आनी मासळी, हांव तुमकां दितलो. आनी हेंच आयचें वाचप आमकां शिकयता.